आदलो आमदार लवू मामलेदार बेळगांवां सोंपलो, मारबडय उपरांत आताक. आरोपी रिक्षावालो मुजाहीद सनदीक बेळगांव पुलिशेन केले अटक, चवकशी चल्ल्या. पणजेचो पोरणो मांडवी पूल 15 दीस मेंटेनन्साक बंद. येरादारी नव्या मांडवी पुलावेल्यान डायवर्ट. पर्वरी वटेन विधानसभेचे गेटी मेरेन ट्रॅफिक जॅम. राज्यपाल पिल्लई, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, कांय मंत्री आनी आमदार प्रयागराज महाकुंभाक. मुख्यमंत्री म्हणटा लोकांच्या उपाट प्रतिसादाक लागून खासा ट्रेनी. अमेरिकेतले बेकायदेशीर इमिग्रंट भारतीयांक घेवन अमेरिकेची आनीक 2 विमानां देंवता अमृतसर. तातूंत 2 गोंयकार, दोगूय आयतारा गोंयांत. 4000 मायल्स बील येतालें तांकां सोलर बसयल्या उपरांत 200 रुपया. सरकार दिता 50% सबसिडी, लाव घेवचो, मंत्री सुदिनाचो उलो. पणजे स्मार्ट सिटीचें काम नेटान, मात रायबंद्रा रस्त्याचें निमाण्या पावड्यावेलें काम बाबत, सबस्टँडर्ड. लोकांचो आरोप, इंजिनियर सायटीर दिसना, कामगार भरोसे.